हॅलो नमस्कार आय एम डॉक्टर उषा प्रभा नायक हांव आज तुमकां पूर जनಕ್ಕೆ द फर्स्ट एवर ऑन्टरप्रिनरशिप कॉन्क्लेव हाका इनवायट करच्याक आतां तुमगेल्या एदर आसा हे इवेंट ऑक्टोबर 7th आनी 8th बेंगलोरा जाता आसा वॉट इज दिस इवेंट इज अबाउट या इट्स फॉर द फर्स्ट टायम इट इज हॅपनिंग वी वॉन्ट आवर ऑल यंगस्टर्स टू मेक बेस्ट यूज ऑफ दिस इवेंट केन्नाय आमी लेखताची अयो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी ना आमकां तें ना हें ना देर आर सो मेनी कंप्लेंट्स ह्या कंप्लेंटाक कोणकी एक कोरका म्हूण सांगून ताका सोल्युशन दिवका म्हूण आमी थिंक करता आसाची येस हियर आर द पीपल टू हेल्प यू आउट इफ यू वॉन्ट टू बी अ जॉब प्रोवायडर तुमकां ऑन्टरप्रिनर जावका तुम्ही एक बिझनेस स्टार्ट करका हें पुरो तुमगेल मनाक कसले आयडिया आसा म्हण जाल्यार येस इट इज अ रायट ऑपॉर्च्युनिटी फॉर यू द वर्ल्ड कोंकणी सेंटर सारस्वत चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी UK&CO हांगेले सहप्रायोजकत्वारी जाता आसा हें ऑन्टरप्रिनरशीप इवेंट इट्स अ कॉन्क्लेव तुमी येवन तुमगेल आयडिया कसो आसा त्या पुरो तुमी सांगू येता देर वील बी लॉट्स ऑफ पीपल आय कॅन टेल बिझनेस स्टालवर्ड्स आणि वेंचर कॅपिटलिस्ट बँकर्स पुरा जणे आसताची दे आर देर टू गायड यू इफ यू हॅव आयडिया अँड यू वॉन्ट टू स्टार्ट समथिंग or you want to scale it up, you already have some business and you want to scale it up, then this is the right opportunity. So don't miss it out. I request all the young entrepreneurs or the future entrepreneurs to be there on October 7th and 8th at Bangalore. See you over there.